सकाळींच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळींच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. कीर्तन 5:3. बापोय सक्रामेंता सुमया जेजूक आमी स्वागत करया. ताजेरच नदर घालून आमची मागणी आनी आमच्या काळजाची भोगणां ताजे थंय आमी उबारया. गावया गीत आराधन तुका देवा बापा समिया जेजू आनी पवित्र आत्म्या. कंदार नंबर K12 K12 पान नंबर 154 154. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीत, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीत. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 ताजेरच नदर घालून रावया. कितले अपूर्वेची उतरां दावीद राय किर्तनांनी म्हणटा. ताजेरच नदर घालून हांव रावता. भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन करचें म्हळ्यार ताजेरच नदर घालून रावचें. आमच्या कुडींच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार आमच्या आत्म्याच्या दिश्टीन आमी जियोवचें.
खरोच देव हजर आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आनी ताच्या संगत आमचो वेळ करसूंचो आनी आमी करसूंचो वेळ आमच्या सासणाच्या जिविताचो जामिनी जाता. किर्तन 1 आतां हांव वाचतां, म्हज्या उपरांत तुमी सांगची. Psalm 1. We shall repeat this Psalm 1 or recite this Psalm 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना आनी पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच भावनांत जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच भावनांत जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशें न्ही, ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. पूण खोटे मनीस तशें न्ही, ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंतांच्या सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. देखून जडतेच्या दिसा खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताच्या सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. हें सत मोगाचें देवान आमकां उगडापें केलां. देखून देवाच्या हाजीरपणांत आमचो वेळ करसून आसा. त्या देवाक आमी अर्गां दिवया, स्तुती होगळाप दिवया, ताचें आराधन करया, ताच्या हाजीरपणांत आमी जिवया, ताच्या सन्निधींत आमी जिवया, ताच्या उस्क्यार, ताच्या पांयां तळा, ताच्या गोपान, ताच्या वेंगेन, ताच्या सांगाता आमी जिवया. गावया तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत. इरुवनागी इरुवात नीनु ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. H66 पान नंबर 108 पेज नंबर 108. गिरवनागिरवात नीनु सदांच जिवावचो देव तूं, म्हजो हात धरून तूं चलय, म्हजो जीव आनी म्हजो आत्मा तूं, तुजो जीव म्हाका दिलाय, म्हजी बुडची धोण तूं सांबाळ, सगळी भंय सगळो संवसार तुज्या हातांत तुवें धरलाय. सदांच म्हज्या सांगात आसून ह्या संवसारी पैणार म्हजें पैण सुफळ कर. उलो मरे समयाक इरुवनागी इरुवात नीनु. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. उलया समया लागीं सांगा तुमचे कश्ट, सांगा तुमचे संकश्ट. समाज मोंदिया तुमच्या गोठमाच्या सान्या, तुमच्या मोगाच्या मनशां, तुमचो वेपार, तुमचो वैवळ, तुमची शेतां भाटां, तुमी हाती धरलें हरी एक काम, तुमचे शिकप, तुमचे येवजण्यो सगळे समया भेटोवन दिया.
ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Become emotional with the Lord. He knows your emotions. He knows your sorrow. He knows your fears. He knows your anxiety. He knows the tears that you have shed at night. You have wet the pillow. He knows. He knows everything of yours. Believe in the Lord. Trust in the Lord. For Him everything is possible. Just surrender your life to the Lord. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आस्पत्रेंत असल्या पिडेस्तां समर्पण दी, कष्ट तेलांक देवाक समर्पण दी. माग तांचे बसत, माग त्या डाक्टरां बसत, माग त्या नर्सां बसत, आस्पत्रेंत वावरत्या हर एका सिब्बंदी बसत, समाज सेवा करतल्या हर एकल्या बसत. विशेष जावन आमचे याजक, रिलिजियस सिस्टरां, कॉवेंताची दी रिलिजियस सेमिनरिस्तां बसत, माग त्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां बसत, हर एकल्या बसत. माग तुजेच बसत आनी तुज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या बसत, सगळ्या संवसारा बसत, मनशाकुळा बसत. सर्वेस्परा तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता सगळो संवसार, सगळ्या मनशाकुळ. ह्या कोरोना व्हायरस खरकातावन आमकां निवार, हर एका तत्वारातावन आमकां निवार. आमच्या दुखां पसून काड, आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी होकडायलां. 100 जण मरण पावल्यात आनी आमच्या कुटुंबांनी मरण पावल्यात. कितलेशीं जाणां भुरगीं अनाथ जाल्यात, आवय बापूय कुटुंबाच्या सांदे मरण पावल्यात. हांकां तांची म्हणली कोण ना. कितले जाण वाट्यार सांपडल्यात, दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत सांपडल्यात. कितले जाणांची येवजण्यो काजर जावचे, घर बांदचें, जागो करचो, उदकाची भांय करची, शेतापाटांनी बेळें करचें, दुसऱ्या गांवां वचून रावचें. सगळे येवजण तांचे देसवाट जाल्यात. पूण समी जेजू तूं तुमच्या जिवितांत आसल्यात. पळय नवो बरवसो तूं दिताय, बरो नोम तुमच्या बापान तुजो मोग तांच्या काळजांत वताय, तांकां बुजयताय. समी जेजू हर एकल्यांक बुजय. समी जेजू इरुवनागी इरुवात नीनु सदांच जीव आसो देव तूं. पळय आमची दुखां बसून काड, आमच्या जिवितांत तुजो अनुभव आमकां फावो कर. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುಣ
ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 सर्वदेदरा सत्यवंता सर्वबळवंता तुका आम्ही अर्गाने होकळा दिता आता आणि सदा सर्वदा तुझे नाम आम्ही बरकटसा तुझी कृपा आम्ही जडून अशेता तुझ्या कृपेच्या उजवडात जिवंक अशेता तुझ्या मोगाच्या वेगेन तुझ्या हजारपणात जिवंक अशेता आशीर्वाद कर आमचे तू थांबून काढ आमच्या गरजांनी तू आमकां भाव आमची खंत बेजाराय पयस कर आमची भिरांत पयस कर तुझ्या मोगान आमकां नाडी तुझ्या भरवशान आमकां संतोष दी हालेलुया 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 आज सबार जाणां तांचो जनन दिवस बर्थडे आचरतात तांच्या संगाता मेळोन संतोष पावया मिसेस एलिझाबेथ डिसोजा विक्रोली ईस्ट बेनेडिक्टा क्रास्ता मुल्की मार्सेलीन मरास सिद्धाकाटे तांकां आमी बागी जन्म दिवस म्हणटा आसतना सगळे आज जल्मल्ल्यांचो उडास करया आनी कोणाचो जन्म दिवस सयत आचरसूंक साध्य जायना तसल्यांचो उडास कर तांकां जिविताचें देणें दिल्ल्या पासो देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिवया आनी आज काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात आयडा आनी इग्नेशियस डिसोजा मँगलोर रोमोय एंड जेस्सी डिसोजा दहीसर मुंबय तांकांय आमी शुभाशय पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात कोरोना व्हायरस पिडेतावन इतर कश्ट संकश्ट जावन देवान निवारलेल्या पासत देवान सर्ग उक्त करून आशिर्वाद घालून तांचे गरजांनी देव पावुल्ल्या पासत विन्सेंट रोड्रिगस फानीर अमित फेर्नांडीस आनी सोनिया नोरोन्ना मुल्की सुनील डिसोजा बँगलोर अलन आनी लेनिना डिसोजा बँगलोर आनी जिप्सी डिसोजा मँगलोर हांच्या सांगाता मेळून आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया अर्घ आनी होकलाप तुका आब्बा बापा अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेसू अर्घ आनी होकलाप तुका पवित्र आत्म्या आपल्या त्या पासत म्हाका उलो दितात बॅप्टिस्ट आनी सेव्हरीन डिसोजा बाजेल मारिया ग्रेटा डिसोजा कुळूर रोजलिन डिसोजा बाजल हांच्या त्या बसत आमी मागया आनी तशेंच आस्पत्रांत आसल्या हर एका पिडेस्तां बसत कोरोना व्हायरस पिडेतावन आनी इतर पिडेतावन कॅन्सरातावन गॅस्ट्रायटीस आल्सरातावन गावट युरीक एसीड गांठी दुखच्यो किडनी फेलियर जाल्या आमच्या 12 जाणांक काळजाची पिडा आसा डायबिटीस आसा सगळें आंग दुखचें भुजांची दूख स्पॉन्डिलायटीस आसा थोड्यांक कानांत आवाज येवचो कान सारकें आयकना जावचें बॅलन्स करूंक कसोवचें वर्टिगो तकलेची पिडा आसा 12 जाणां डिप्रेशन आनी कितें कितें मतीन जावचें तकलेंत सरयल्या बरें जावचें तांचे पासत आमी मागया गर्भिष्ठीनी स्त्रियां पासत मागया बाळतेर बरातारां जावचे पासत ल्हान भुरग्यां पासत आमी मागया आतां आमी सरलेल्या आत्म्या पासत आमी मागया तांचो आत्म सलवार जावच्या पासत देवादीन डोमिनिका रेगो जेप्पू पुलगतीन ते आत्म्या पासत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन रोजारियो आनी स्टेल्ला डिसोजा एकार देवादीन एस ओसान मुलुंड पुलगतीन ते आत्म्या पासत मिस्तिता शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट देवादीन काजिटान डिसोजा मुलुंड मुंबय देवादीन फ्रेडरिक तावरो चेंबूर
देवादीन एडविन तावरो चेंबूर, देवादीन चार्ल्स डिसोजा मीरा रोड, देवादीन कार्मिन मोंतेरो नित्यादर नगर, देवादीन दुल्सिन आणि मायकल फर्नांडीस तोट्टाम, देवादीन सिसिलिया दांतीस बँगलोर, देवादीन जोसेफ फॉन्सेका पेरमानूर, देवादीन सिल्वेस्टर डिसोजा मँगलोर, देवादीन नेल्सन कार्डोजा मुंबई, देवादीन अम्ब्रोस डिसोजा मँगलोर, देवादीन अल्फोन्स डिसोजा बाजल, देवादीन स्टॅनली डिकुन्ना बेंदूर, देवादीन बनवेंचर ब्रॅग्स आणि मॅगदलिन ब्रॅग्स वमजूर, देवादीन बेनेडिक्टा बर्बोजा कारकळ, देवादीन जूली डिसिल्वा मारोल, देवादीन तेरेजा डिसोजा कुक्कट्टे, देवादीन पीटर आणि लिली फुटाडो मँगलोर, देवादीन एमिल्डा आणि जॉन फुटाडो मुल्की, देवादीन मेरी डिसोजा बाळेहोन्नूर, देवादीन अँटनी आर्रेगो, देवादीन अलेक्झांडर साल्डाना, देवादीन मेरी साल्डाना. त्या दिसांनी सबार जाणां मरण पावल्यान, सर मरण पावले आत्मे समिया जेजून आपल्या आमोलीक रक्तान धुवन नितळ करून ससनाच्या सुखाक त्या बापाच्या मुखामाळ्याच्या बरजळाक व्हरच्या खातीर आमी मागया. सांगाताच मरण पावल्यांच्या कुटुंबांत आसचें दूख आमचें करून घेवया. दुखांत आसात, खंतींत आसात, बेसारांत आसात, तांकां सगळ्यांक समिया जेजून बुजोवच्या खातीर मागया. सगल्या आत्म्या खातीर आमी मागता आसतना आमी म्हणया, ससनाचो विशय दी तांकां ये समिया निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. चल्लेल्या समेस्त भवताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. मोगाच्यान देवाचें राज समी जेजू एका सासवाच्या काणाक तो सरी करता. मातेवाच्या वांजेलान 13व्या वसरान 30 आनी 30 आनी 1 वळीर आमी वाचता. सर्गींचें राज म्हळ्यार सासवाच्या काणा बरी. जर तर सासवाचें कण ए स्मॉल मस्टर्ड सीड is sown, it sprouts and it grows, and once it grows it becomes a big tree. एक व्हडलो रूख जाता आनी तातूंत आकाशाची सुकणी येवन तातूंत घोंटेर बांदतात. म्हणजे आमच्या जिवितांत देवाचें राज एका सासवाच्या कणा बरी ल्हानशें. आमच्या जिवितांत आमी जर तर देवाक मानवा जाय, देवाचें राज आमच्या जिवितांत स्विकार करी जाय. आज वांजेलांत जेजूचे शीस जेजू लागीं म्हणटात, आमकां मागोवंक शिकय. तेन्ना जेजू तांकां मागोवंक शिकयता देवाचें राज आमच्या जिवितांत येवच्या खातीर. तो म्हणटा तुमी अशें मागा जाय. म्हणजे जेजू म्हणना हेंच मागणें परतून परतून तुमी रिपीट करी जाय न्ही, पुनरावर्तीत करी जाय न्ही. बगार हे परी मागा जाय, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमच्या मदें येवन मद्याक आतां तुजें राज, देवाचें राज, सर्गींचें राज, सासणीक राज आमच्या जिवितांत येजय. कशें येजय? ल्हान सासवाच्या कणा बरी दैवीक मोग. म्हजें तें तुजें तें इल्लोसो आसल्यार पुरो तो वाडटा. आमच्या गांवांत सासवाचें कण किल्लोत गेल्यार एक ल्हानशें झाड जाता, पूण इस्रायलांत असली माती आसा की सासवाचें कण गेल्यार तें किल्लोन वाडटा आसतना व्हड रूख जाता. आकाशाची सुकणी येवन ताचेर कोंट्यार बांदतात. म्हणजे आमी देवाच्या राजान जियेल्यार आमच्या कुटुंबाक आमी एक आशिर्वाद जाता, एक बेसांव जाता, एक बरो घोव जाताय, बरी बायल जाताय, बरी भुरगीं जाताय, बरो भुरगो जाताय, बरें भुरगें जाताय, बरी प्रायवंत मनीस जाताय, कुटुंबाक आशिर्वाद बेसांव जाताय. मात न्ही देवाच्या राजांत एक वर्तो सांदो वारेस्तार ससनाच्या ससना जाताय. कोरोना व्हायरस खरगया आनी कितेंय पिडा येवन खंडीत जावन आमी एक दीस नाजाल्यार एक दीस मरता. ससनाच्या ससनाक देवाच्या राजांत आमी परजळतल्या. देखून देवाचें राज आमच्या जिवितांत एक ससवाच्या कणा बरी आमी स्वागत करया, स्विकार करया. अ लिटल बीट ऑफ पीसफूल लायफ, a little bit of forgiveness, a little bit of understanding, a little bit of tag and sacrifice, a little bit of sacrifice, doing something for the others, some social work, a little bit of adjustment, little bit of helping others. आमच्या जिवितांत सोडदोड करचो आनी तें म्हजें तें तुजें तें वाडटा. कशें वाडटा? समी जेजू शिकयता. देवाक उलो मार, आमच्या बापा, म्हज्या बापानी, आमच्या सगळ्यांचो बाप तो सर्गी आसा. तें सर्ग म्हजें तें येजय. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. खंय सरकार कशेंय तें पवित्र आसा. म्हज्या जिवितांत तें पवित्र जावन, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या समाजांत तें पवित्र जावं. त्या दाळा देवाचें राज म्हज्या जिवितांत येतलें. म्हाका देव जर तर हांव ताची खुशी म्हज्या जिवितांत पळटा, म्हजो दीस पडतो ग्रास तो दिता. दीस पडतो ग्रास म्हळ्यार जेवचें गावचें मात न्ही. उंड्या वरवीं मनीस जियेना. बघा देवाच्या तोंडांत बसता हरी एक उतार. सदांय देव ताच्या उतरांनी आमकां वाट दाखयता. त्या दारां आमकां बगसूंक साध्य जाता. जशें तुवें आमची बातकां बगशिल्लें, आमी हेरांक बगसूंक आमकां करपाक. आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका. वय ह्या संवसारांत जायत्यो ताळण्यो आसात, वंदवण्यो आसात, वडण्यो आसात. हाचे तावन बचाव करता मात न्ही, हरी एका खोटेपणांत तावन देव बचाव करता. तर मोगाच्या बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया, ताचेर नदर घालया आनी समियाक आमी म्हणया, समिया हांव तुका थांयला आनी देखून तुज्या सरशीं आयलां. म्हज्या जिवितांत तुजें राज सासवाच्या काणा बरी किर्लोवन दी, वाडोवन दी
आनी हांव एक आशिर्वाद जाय जे म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या सेसामारा, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरगतीन सगळ्या मनशां कुळाक. आमच्या कंत्राच्या बुकांत आसा तें गीत O11 पेज नंबर 192 192 पेज नंबर 192. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेलां. सोमियाचे आशिर्वाद जोडूंक जाता जाल्यार दिमी घालात आनी काळजांत तावन सोमियाक उलो मारा. सोमिया मोजा तुका हांव तानेलां. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फाव कर. तुज्या पुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फाव कर. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. सोम्या म्हाका जिवीत दिवसा. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सा. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फाव कर. तुज्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फाव कर. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या मोजा तुका हांव तानेलां. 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 सोम्या तुझ्या मंदिरात या म्हणताना
कितलो वरतो संतोष आमकां भक्तांचे सभेन तुजी स्तुती करू केदो वरतो आनंद आमकां चलया आमी देवाच्या घरांत चलया आमी देवाच्या घरांत चलया आमी देवाच्या घरांत महिमेवोन देवाच्या घरांत चलया आमी देवाच्या घरांत चलया आमी देवाच्या घरांत चलया आमी देवाच्या घरांत महिमेवोन देवाच्या घरांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, म्हजो बाब जिवंत असताना हरी एका दिसा सकाळी 5:30 वरांचेर उठोन मागणें शिकयतालो. पण मागणें शिकोवच्या पयलें आमकां सगळ्यांक नांवांकन आपयतालो. उपरांत आमी सकट उठल्या उपरांत मागण्या करतालो. म्हज्या जिवनांत म्हजो बाब एक मागण्याक एक प्रेरण. तशेंच म्हजी आवय राती न्हिदोंक वयच्या वेले पयलें दोळे धांपून मागताली. आनी तें चित्र आनीक म्हज्या मतींत आसा. आनी तें बाबान आनी मायन केल्लें मागणें म्हज्या जिवनाक एक प्रेरण जावन आसा आनी हांव मागतां. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मागणें जावन आसा आमच्या जिवनांत एक म्हत्वाचें साधन. मागणें आमच्या जिवनांत गरजेचें. जेजू देवाचो पूत तरी ताच्या परगट जिणे वेळार तो मागता. तो इतलो व्हरतो ताका मागण्याची गरज नातली तरी तो मागता. तर आमच्या असत जिवनांत आमकां मागण्याची कितली गरज आसा. हाच्या वांजेलांत जेजू आमी कशें माग जाय आनी कित्याक माग जाय म्हूण सांगता. आमच्या जिवनांत मागण्याक आमी एक म्हत्वाचो पात्र दिवया आनी मागण्याक निर्लक्ष दाखयल्ल्या थंय आनी मागण्या वेळार आमी संवसारी वस्तू ते प्रत्येक जावन इंटरनेट या मोबायल यूज करून मागण्याचो वेळ विबाड केल्ल्या खातीर, मागण्याक निर्लक्ष दाखयल्ल्या खातीर पश्चाताप पावन देवा लागचें आमी बक्षाने मागून आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक तयार करया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमच्या खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सपोदेदा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुमचो आमचो भरवोसो आनी आमचें बळ. आमी इतली आसक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सौर खरण्यांनी तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां सदांच तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भावा भयणीनो, म्हजी इल्ली पिसाय तुमी सोसून व्हेल्ली जाल्यार दया करून म्हजें इल्लें सोसून व्हरा. तुमच्या विशीं देवाक आसा तसलीच उरपा म्हाकाय आसा. कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यान, एक आपूट अवंकारी बरी तुमकां क्रिस्ताची पतीण करून ओपून दिल्यान. पूण सर्पान आपल्या कापाडीपणान येवेक नाडली तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी भरोवन पाड जातीत आनी क्रिस्त थंय सादे आनी समर्पीत जिणयेतावन तुमी पयस सरशात म्हूण म्हाका भिरांत उठल्या. कित्याक कोणी एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार
वा तुमी येदोळ घेतल्या आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार वा आमी तुमकां परगट केल्ल्या सुवार्ते बदलाक दुसरी ती एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार हे सगळें तुमी सोंसून व्हरतात. आपूण श्रेश्ठ धर्मदूत म्हणून लेखलेल्या प्रास हांव कांय ल्हान म्हूण म्हाका दिसना. हांव एक व्हडलो प्रसंगदार न्हय जावंक पुरो, पूण जाणवयेन हांव कितें उणो सक्कट विशयांनी वा संदर्भांनी हांव तसलो म्हूण हांवें तुमकां रुजू करून दाखयलां. देवाची सुवार्ता फुंक्याक तुमकां परगट करून तुमकां वयर काडचे खातीर म्हाकाच हांवें ल्हान करून घेतलो. हातूंत म्हजी कांयपणी सूख आसा गी. तुमची सेवा करच्याक हेर पवित्र सभांच्या कर्सार जियोवन तांकां हांवें अडचणेक घाल्यो. तुमचे मदें आसतना कर्साक म्हज्या हातांत कांय नासतना हांव गरजेन पडलो तरी तुमकां कोणाकच हांवें त्रास दिले नात. कित्याक मासेदोनियांतावन आयिल्ल्या भावांनी म्हज्यो सगळ्यो गरजो सुदारशिल्यो. खंयचेय भाशेन हांव कोणायकी एक वजें जायनये म्हणून हांवें सत्राय धरल्या आनी फुडेंय हांव धरतलों. म्हजे थंय आसा त्या क्रिस्ताच्याच नांवान सांगता, अख्ख्या अखायान ही म्हजी होडवीक लिपोवन कोणायकी तांगचें ना. आनी कित्याक हांव तुमचो मोग करिना म्हणून गाय, हांव तुमचो मोग करता म्हूण देव जाणा. देवाचें उतर हें देवाचे होडपकार. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वासी. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वासी. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेंत तुका हर्सितां. सर्वेस्पराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती तांतूं आनंद भोगतल्यांनी ती नियाळची. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वासी. वर्ती आनी महिमेचीं कृत्यां ताची नीत सासनाक बाळटा. आपल्या विस्मीत कार्यांचो तो आमकां उगडास हाडटा. सर्वेस्पर जावन आसा कणवळो आनी मोगाळ. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वासी. नितीची आनी सताची ताची कृत्यां, विस्वासीपणाची ताची विधी नियमां, सासनाच्या सासनाक ताणें ती ठरायल्यांत, सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यांत. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वासी. उद्गार उबे रावया. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. तुमकां मेळटा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशें करता. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. मातेवा फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी मागतना अणभवार्थ्यां बरी जायतें बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बक्षी. आमच्या ताळणेंत आमकां तूं व्हरिनाका आनी खोट्या तावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापी
तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनान जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचें उतर हें वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी कित्याक मागजय आनी कशें मागजय म्हूण जेजू आमकां वांजेला मुखांतर सांगता. आमी कित्याक मागजय? एकलो भगवंत मनीस ताका दुबळ्यांचे कश्ट समजून एक ल्हानशें आश्रम बांदी जाय म्हूण ताका मोन जालें. पूण तें आश्रम बांदूंक जाय तितलो दुडू पयशे ताचे कडेन नातिल्ले आनी कोणेंय ताका सांगलें तूं आमच्या राया सरशीन वच आनी खंडीत जावन तो तुका कुमो करतलो म्हणून. देखून हो भगवंत मनीस वेता राया सरशीन पयशे विचारूंक, कुमोक विचारूंक. त्या दळा रायाचो बॉडीगार्ड ताका सांगता राय आतां ताच्या मागण्याच्या कुडांत आसा, मागण्यार आसा. पूण तो भगवंत मनीस जाल्ल्यान तो बॉडीगार्ड ताका रायाच्या मागण्याच्या घरा रुमा सरशी वचोंक सोडता. आनी हो भगवंत मनीस राय कितें मागता तें आयकता आनी राय दिंबयेर पडोन मागता, देवा म्हजें साम्राज्य तूं आनीकी विस्ताराय, देवा म्हजें अस्तबदीक तूं सडय, आनी तिसरें देवा म्हजें आवकू ह्या संवसारांत आनीकी सडय. ह्या 3 संगती खातीर मागतालो. ह्या मागणें आयकलेंच हो भगवंत मनीस फाटल्या पांयांच कांयच विचारिनासतना पाटी वेता. त्या दळा रायाचो बॉडीगार्ड ताचे कडेन विचारता, कित्याक तूं पाटी वयता? आमचो राय बरो खंडीत जावन तो तुका कुमो करतलो. त्या दळा हो भगवंत मनीस म्हणटा, म्हाका गोत नातलें, हांव आयिल्लो मागोवंक वय, पूण हांव कोणा लागीं मागोवंक आयिल्लो? हांव मागोवंक आयिल्लो एका मागतेल्या लागीं. तोय मागतालो. राय कितलो व्हरतो तरी, कितली ग्रेस्त काय ताचे ते आसा तरी, कितली सामर्थ्य ताचे आसा तरी देवा मुखार तो कांयच न्हय. तोय एक मागतलो, दिंबये पडोन मागता. कित्याक ताका संतोश दिवचे तसल्यो संगती ताचे कडेन नात, पुरत्यो संगती नात. तो हर एका संगतीनी तो जैते वन न्हय, पूण तोय अस्कस जावन आसा देवाच्या सामर्थ्य मुखार, सत्य मुखार. देखून तोय मागता. देखून तो म्हणटा हांव पाटी वेता आनी मागता ताचे कडेन तो मात्र सोर संगती दिवंक शकता. तो जावन आसा सर्गीचो बाप. मोगाच्या भावान आनी भयणीन वय आमी मागजय ताचे कडेन, कित्याक तो जावन आसा आरंभ आनी सोर संगती ताचे तान उपजल्यात आनी तो मात्र आमकां सोर संगती दिवंक शकता. देखून त्या महोन्नता देवाक आमी अर्गां दिजय, मान करी जाय, काळजांतो महिमा दिजय आनी ओगळाप दिजय. तेंच जेजू आमकां आयच्या वांजेलान सांगता मागणें कशें आमी देवाक ओरून मागजय म्हणून. दुसरें, आमी कशें मागजय आनी कित्याक मागजय? कित्याक मागजय म्हळ्यार आमचो दिसपडटो ग्रास मेळचो ताचे वरवींच. तो मात्र दिवंक शकता आमकां आमचो दिसपडटो ग्रास, दुसरो कोणूच न्हय. कित्याक तितली सामर्थ्य ताचे ते मात्र आसा. आमच्या अस्कतकाय लागून आमचे थंय जाय पुरतें आसना. जाय पुरतें जावं दी समाधान, सूख, शांती, समाधान आमचे तें आसना. आनी तें सकट तो मात्र दिवंक शकता. आमचो दिसपडटो गरज, आमचो दिसपडटो ग्रास आनी आमच्या गरजा प्रमाणे आमकां कितें जाय तें तो मात्र दिवंक शकता. उपरांत आमी सकट देवाचीं भुरगीं, देव आमचो मोग करता. देखून आमी शांतीन, सुखान, समाधानान जिये जाय म्हण देवाची अपेक्षा. देखून तो आपोवन दिता आमकां एकामेकाक बोगसून. कशें ताणें ताच्या पुता मुखांतर आमकां बोगसिलां, तशें आमी एकामेकाक बोगसून शांती समाधानाचें आनी माय मोगाचें एक जिवन जियोंक तो सांगता. देखून आमकां दुश्मनाक बोगसूंक तो एक आदेश दिसा. तिसरें आनी आकुरेचें, ह्या जिवनांत आमी अस्कसायबाचे, आमी व्हरते न्हय, आमी अस्कसायबाचे. आमच्या जिवनांत कश्ट येताना आमी कांगाल जाता, अणवरां येतानाय आमी कांगाल जाता. असल्या संगतींनी आमकां कोण भद्रती दिता? तसो सर्गीचो बाप ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर अणवरां, ताळण्यो, वायट आमच्या संगती येताना तसो भगवंत देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां मुखार वचोंक, जियोंक सकत दिता, धैर्य दिता आनी बळ दिता. देखून आमी मागजय. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मागणें जावन आमच्या जिवनाचो एक प्रमुख भाग, प्रमुख अंश, एक प्रमुख साधन. मागण्याक आमच्या जिवनांत आमी महत्व दिवया.
आणि ह्या खातीर ह्या मिसावळ्या प्रत्येक तरान त्या सर्गीचो बापाचो आदार आनी कृपा मागया आमेन. कानिकाचे गीत D19 पान अंको 5.5 पेज 45 D19. सर्वोसमचे मोगाळ बापा कानिक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतो ताचे तुझे बेसान कितेंच ना आमचे ह्या संवसारा आसा जर कितें तुवेंच दिलें भेटयता आमकां ह्या बलिदाना तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सोवे सर्वोसमचे मोगाळ बापा कानिक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे बेसान. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदोदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक महिमेक आमच्या अनेक पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता तांचे वरी आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच तूं आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदोदार आनी ससनाच्या देवा सव काळने सव तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं सगळें तुवें रचलाय पातकांतले आमकां सोडूंच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर अंकुर मुनेचे उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी सुमेश भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरणचो सुवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससणी कराराचे हें रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत ते वारावतले हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थसो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगळता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनू आसता आणि जेजूची कूड आणि रगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस प्राक्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेस उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजाके वर्गा बराबर तिका प्रेतिमाकांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीक मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मुरे देवाचे माय सांगाती सांजुजे तिच्या पती सांगाती बगेवन दम दता आनी सवकाळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना मागणे आमच्या जिवनाक गरजेचें जावन आसा एक प्रमुख भाग जायजे म्हूण आयचो वांजेल आमकां सांगता देखून मागण्या खातीर आमची खाल जमना एक करून जेजूच्याच उतरा मुखांतर आमी सर्गींच्या बापाचो आदार मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस परास सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी कुंभाराचे गीत गीत संको E19 पान संको 57 पेज 57 E19 ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगिया साना नाका माका का ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगिया साना नाका माका का
संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां धादोशी जालो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां धादोशी जालो ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय अत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां खरोच हजार साय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें जेजू तुजे तावन केदेंकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळ्यासा जावं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतली आमी घेतलां ते जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवे आमच्या एकवटाची खुणा ह्या जेवणा वरवीं तुजे पोय सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस सडय हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसोन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गीत संको G10 पान संको 70 आणि 1 पेज 71 G10 सौम्या आमी वेता की तुजी गाता उपकारास तुज्या गादिता वाटे तुझे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आधार मागता उतर तुझे सोम्या आयकोन पाटलाव तुजो करता उतरां करनेन बोरे जिणयेन बापाक महिमा दिता उतर तुझे सोम्या आयकोन पाटलाव तुजो करता उतरां करनेन बोरे जिणयेन बापाक महिमा दिता सोम्या आमी वेता ही तुजी गाता उपकारांस तुज्या अर्घा दिता वाटे तुझे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आधार मागता मोगाळ पुत्रा सोवे हांव पर मोरी आशीर्वाद दिवं सजे कुर्वे निरमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पोताचे आणि पवित्र नावे आमेन